करप्शन घडून आलेलें आसा तेजें मुख्य कारण म्हटल्यार पोर्ट मॅनेजमेंट जो आसा ते बस नंबर 10 आनी 11 आमचो प्रायवेट आउटसोर्स करपाक सोदता ऑन PPP मोड आनी हें जर आउटसोर्स केलें जाल्यार कामगाराचे कडेन पर्याय आसचे ना, तेंचें काम वचपाची शक्यता आसा म्हणून हें डेमॉन्स्ट्रेशन घडून हाडलेलें आसा. केन्ना फुडें मिटींग आसतलें तेंचें कितें? आमी हो इशू कन्सिलेशनाक घातलेलो आसा. एक कन्सिलेशन जाल्लें आसा. लेबर कमिशनान सेकंड कन्सिलेशन दवरलेलें आसा 22 डिसेंबराक आनी थंय कितें तोडगे येता जाल्यार पळयतलें. आमचें म्हणणें आसा की हें प्रायवेटायजेशन आसा तें बंद करचें. जर बंद केलें ना जाल्यार तेजेर परिणाम कामगारांचेर खूब वायट परिणाम जातलो. फक्त कामगारांचेर न्ही जाल्यार जे आमचे कडेन हांगा पोर्टान स्टिवर्ड्स आसतात, बारीक सारीक प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर आसतात, लॉजिस्टिकल इंडस्ट्री आसा बारीक बारीक, ते सगळ्यांचेर हेजो परिणाम जाता. ऑलरेडी हो इशू डिस्प्युटान आसा. जर लेबर कमिशनर जर हेजेर कितें तोडगो काडटा जाल्यार आमचो प्रश्न सुटलो, नाजाल्यार मागीर लेबर कमिशनर म्हणजे कन्सिलेशन आसा म्हणजे युनियनाचे आनी कामगारांचे हातान आनी पांयान तेणी बेडी घातलेली आसा आनी त्यो जर बेडी सोडली जाल्यार आमी आमचे फुडले कोर्स ऑफ एक्शन कितें तें ठरयतले. गेल्या बोर्डा तेणें तो इश्यू डिफर केला. आमकां जाय हो इश्यू डिफर केल्लो नाका, आमकां जाय हो इश्यू ड्रॉप केलो कित्याक हो सगलो कामदारांचो हो इश्यू परत इलेक्शना बोर्डार हाडलो जाल्यार आमचे 800 वयर कामदार बेकार पडटले. देखून आमी हें डेमॉन्स्ट्रेशन केलां आनी हे फुडें हो इश्यू ड्रॉप करना जाल्यार आमी परत डेमॉन्स्ट्रेशन करून स्ट्रायकाक वतले आनी सगल्या कामदाराक आनी सगले स्टीवोर्डरान सगळे एकठांय करून आमी असो बंद करतले. कितली संघटना आहा सध्या? दोनच संघटना सध्या दोन आसा. पूण आमची पेन्शनर आसा, पेन्शनर एसोसिएशन आहा, तेंकाय सगळ्यांक काडून आमी हे बंद करता कित्याक हो एफेक्ट आमकां न्हय पूण सगळ्या पेन्शनरांक. हम सब एक है, हम सब एक है, हम सब एक है.